बांबोळे राजीव गांधी मेडिकल कॉम्प्लेक्सात आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांच्या पुण्यतिथी निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळी वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांकां दुखापत जाली. राजीव गांधी हांच्या पुतळ्याक हार घालपाक वतना तांकां ही दुखापत जाली. बिरेस्तारा गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन राजीव गांधी हांकां आर्गां ओंपलीं. पळयात. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन बिरेस्तारा बांबोळच्या राजीव गांधी मेडिकल कॉम्प्लेक्सांत आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांच्या पुण्यतिथी निमतान तांकां आर्गां ओंपली. हे वेळार गोंय काँग्रेसीचे अमित पाटकार, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव, पक्षाचे पदाधिकारी आनी हेर कार्यकर्ते हजर आशिल्ले. आज जर तर ह्या मिडियाच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक मनशाच्या कानाकोपऱ्यांत जर आमी पावतात जाल्यार हाजी बुन्याद घातली राजीव गांधी. तेन्ना त्या वेळाचेर तो काळ आशिल्लो 21st सेंच्युरीक जेन्ना भारत वतालो तेन्ना it was a challenge की टॅक्नोलॉजी तेन्ना ह्या देशांत तितली नाशिल्ली, पूण IT revolution हाडलें तेन्नाचे प्रधानमंत्री राजीव गांधीजी. आनी ताका लागून म्हाका दिसता आज ह्या देशान जी उदरगत जाली, ह्या देशान बाब फ्रांसिस्को सार्दिनान सांगलें की युवा हाका 21 वर्सां वयल्यान 18 वर्साचेर वोटिंगाचो अधिकार, अशे विचार घेवन जेन्ना ह्या देशाचो प्रधानमंत्री काम करतालो, म्हाका दिसता आज प्रत्येक खिणाक आमकां कळून येता की ह्या देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा तो सदांच शिकिल्लो आसपाक जाय. जर तर देशाचो प्रधानमंत्री जर शिकिल्लो ना जाल्यार मागीर जेन्ना क्रायसीस येता तेन्ना ह्या देशाच्या जनतेक प्रधानमंत्री सांगता की तुमी आतां घरा बसा, भांगर घेनाका, ट्रॅवल करनाका, तेल वापरनाका, पेट्रोल वापरनाका, कित्याक तांचे कडेन कसलेच इकनॉमीक पॉलिसीज ना आनी इकनॉमीक रिफॉर्मूय ना. टेररिजमाक लागून एक यंग प्रायम मिनिस्टर हांचो हत्या जाली. एम के शेखान सांगलें की विचार, टेररिजमाचो विचार जो मनशाच्या मनान जो तयार जाता तो म्हाका दिसता जर तर विचार गेलो जाल्यार हो देश आनी आमचें राज्य हें एका बऱ्या मार्गार डेवलप जावपाक शकता. म्हाका दिसता राजीव गांधीचो गोंय राज्याक योगदान हो प्रत्येक गोंयकार हो केन्नाच विसरपाक ना. आमच्या गोंयची मातृभाशा कोंकणी हाका स्थान दिले राजीव गांधीन. गोंय राज्याक घटक राज्य म्हणून राजीव गांधीन एक विचार घेवन आमकां घटक राज्य दिल्लें की गोंयची उदरगत जावची म्हणून. मजगतीं, आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हांच्या पुण्यतिथी निमतान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळी वेळार विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावाक दुखापत जाली. राजीव गांधी हांकां आर्गां ओंपपा खातीर तांच्या पुतळ्याक हार घालपाक सपणावेल्यान वतना आलेमावाच्या पांयांक दुखापत जाल्ल्याचें कळटा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर विलियम रॉड्रिगीश.